तुमच्या काल मतदारसंघात शिरगावची जी जात्रा असली ती सगळी व्यवस्था तुम्ही इथले केली 1 महिनाभर तयारी. सो कशे तरेन पार पडली तुमच्या हितून? काल जी जात्रा जाल्ली न्हू ती अशी अनोखे अशे भितर फक्त गव्हर्मेंटान जे कितें थोडे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे डेवलपमेंट जाले आनी स्टॉल्स लावंक जायना हे जे डिसिजन घेतले न्हू ते खूब बरे जाले आनी त्यामुळे ही जात्रा न्हू निर्विघ्नपणे आनी सुरळीत पार पडली. आज काही जे लोकांच्या मनानसून असे उलाप येयले सुद्दां की अशी 30-35 वर्सां सुद्दां ही जात्रा ह्यान पयलीं अशी इतल्या सुरळीतपणे जावंक नासली ती आयज जाल्ली आसा. म्हणून हेका लागून हांव गोवा गव्हर्मेंटान जे स्टेप्स घेतले ताका लागून गोवा गव्हर्मेंटाचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचेय बी आभार मानपाक सोदता. तशेंच जी स्थानीक देवस्थान कमिटी आहा त्यांच्या आनी ग्रामस्थ मागीर महाजन ह्या लोकांनी सुद्दां सगळ्यांनी सपोर्ट केलो आनी जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलप करपाकूय हेल्प केले आनी जी डिसिजनां गव्हर्मेंटान म्हणजे एडमिनिस्ट्रेशनान जे नेमली लादली लोकांचेर ती तेंच्यांनी एक्सेप्ट केली. फॉर एग्जाम्पल फेरी नाका पयल्यान पयलीं जे लोकांनी हे एक्सेप्ट केले न्हू ते म्हत्वाची भुमिका लोकांनी हेल्प केली. ज्या जाग्यार सामकें कंजेशन आसतालें आनी त्या जाग्यारूच ती स्टॉलां लागतालीं म्हणून ओपन स्पेस जी आसता न्हू ती मेळनासली, होल्डिंग स्पेस जागाच मेळनासली, लोकांक रावूंक मेळनासली. त्यामुळे चलोंक सुद्दां वयता आसतना सामकें रश जातालें आनी हे सगळें कंप्लीट एवॉयड जालें ह्या वर्सा. म्हणून ही जात्रा बरी भशेन जाली. तितले इन्फ्रास्ट्रक्चर व्हडले काय चेंजीस काय करूंक ना आमी, पण लोकांक वेवस्थीत भोंवपाक मेळ्ळें आनी धोंडगणांक वेवस्थीत दर्शन घेवपाक मेळ्ळें हें म्हत्वाचें. आतां दुसरो विशय आहा तो जे आमचे पारंपारीक धंदेकार आसा जांकां ही संदी थोडी हुकली म्हणजे जे खाजेकार आसतले शॉपकार आसतले हांकां आमी खंय तरी फुडें कशें तांकां थंय प्लांट करप दुसऱ्या वर्सा हेजें आमी थोडें नियंत्रण आनी नियोजन करतले फुडल्या वर्सा. म्हणजे ती जागा जर आमकां मेळ्ळी जाल्यार ती फेरी दुसरे कडेन व्हरप, त्या जाग्यार नाका दुसरे कडेन लावप हे थोडे प्रयोजन आमकां करचें पडटलें. ही वेवस्था फुडल्या वर्सा तशीच उरतली? ही वेवस्था अशी उरपाक जाय अशें सगळ्यांच्या मनान आहा. अशी जी वेवस्था जाल्ली आसा तशीच जी उरपाक जाय आनी तें सगळ्यांचें मत आसता.